म्हणून फाटले 5 वर्सां हांव काम करता आसतना हांवें प्रामुख्यान एक नोटीस केला की आमचे जितले काणकोण नगरपालिकेचे जितले फायली आमचे डायरेक्टर ऑफिसां वयताले त्यांचे अप्रुवल आमकां जाता तितले बेगीन जाता तितले फास्ट मेळटाले. आमी केन्नाच अशी अडचण अशी जाली अशें म्हाका दिसना. कित्याक आमकां आमचो वणेरीकर सर आनी आमचे पयलींचे आदले पिळर्कर साहेबान केन्नाच आमची कसलीच कामां आडून दवरूंक ना. तेन्ना हांव त्या डायरेक्टरांचे खरेंच मनाकाळजांतल्यान अभिनंदन करता. तशेंच जे फायली आमचे नगरपालिकेचे इतर प्रमोशनाचे फायली बाकीचे जॉबाचे फायली जे जे सरा कडेन वयताले आमचे विश्वजीत सरा कडेन वयताले तेन्ना तेणी जे आमचे सदां फायले आमकां फायलीचे अप्रुवल दिले. आमकां केन्नाच दुखयना कित्याक आमकां केन्नाच कमी पडूंक दिना. म्हणून खरेंच हांव सांगता की आमच्या काणकोण नगरपालिकेच्या वतीन आनी आमच्या सगळ्या कावन्सिलराच्या आनी स्टाफाच्या वतीन आमी तुमचे मनाकाळजांतल्यान खूब खूब अभिनंदन करता. तशेंच फाटलीं 5 वर्सां सतत त्या काणकोण नगरपालिकेचो नगरसेवक नगराध्यक्ष म्हणून काम पळयता आसतना फाटलीं 5 वर्सां आनी सतत पळयलां की आमचे काणकोण नगरपालिकेचे मुख्याधिकारी सद्याचे लक्ष्मीकांत देसाई सर तशेंच आमचे मधू सर आनीक नार्वेकर रमेश गांवकर सर यांच्यांनी आमकां मुख्य अधिकारी म्हणून भरपूर काम करून दिल्लें आसा. आनी ह्या वेळार तेंची खरीच याद करपाची गरज आसा. आनी बाकीच्या इतर मुख्य अधिकाऱ्यांनी आमकां काम करून दिल्लेंच आसा. पूण हांव सगळ्यांचे हांव मनाकाळजांतल्यान खूब अभिनंदन करता. कारण तुमच्याच मुळे आयज ह्या भव्य दिव्य अशें ह्या बिल्डिंगेचें उद्घाटन जालें. तेन्ना तुमकां बी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच फाटलीं कितलींशीं वर्सां जेन्ना आमी काणकोण नगरपालिकेचे सगळे नागरीक जे पळयताले की काणकोण म्युनिसिपालिटी येता आसतना मातशें बेजार जातालो की काणकोण नगरपालिका ही आमची पयले हांगा आसल्या कारणान ती बांदपाच्या निमित्तान आमी ती हालयली आनी 4 रस्त्यार लोकांक इल्लोसो प्रॉब्लेम जातालो येवपाक वचपाक. आनीक आमकां बी बरें दिसतालें. तेन्ना आमी परत आमी सरा कडेन हो प्रस्न मांडटाले की सर आमची बिल्डिंगेचें उद्घाटन केन्ना जातलें कित्याक तेजें काम सुरू आहा. तेन्ना आमी हे सगळी गोश्टी सरा कडेन दवरले आनी सरान हो जाता तितलो इनिशिएटीव घेवन आनी स्वता लक्ष दीन आनी आमच्या ह्या नगर विकास खात्याच्या मंत्रीक विश्वासान घेवन हो आमगेलो प्रोजेक्ट पास करून दिलो. त्या बद्दल हांव खरें सराचें मनाकाळजांतल्यान अभिनंदन करता आनी तुका सर देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आतां हांव मुद्दामपणान आमगे काणकोणच्या सगळीं लोकांक एक उलो मारता मुद्दामपणान कित्याक म्हाका दिसता कित्याक काणकोण जर स्वच्छ करतली काणकोण जर फुडे वयतली आमचें विजन आनी मिशन म्हणून आत्मनिर्भर करपाचें आनी स्वयंपूर्ण करपाचो जो ध्यास आमच्या सरकारान दवरलो आसा. आमचे ह्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांचे स्वप्न आहा की आमचो देश विकसीत जावचो आनी येणाऱ्या काळात आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण जावचो. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे बी गोंयचे सीएम तशेंच आमचे नगर विकास खात्याचे मंत्री आनी आमचे काणकोणचे लाडके आमदार ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान काम करतात. तो काणकोणचो विकास न्हू सबंद देशभरचो विकास विकसीत जावचो ह्या हेतून काम करतात. तेन्ना तांकां सरकाराक बी आनी त्या मंत्र्यांक बी जी तुमची वाटचाल आहा ती तशीच उरची म्हणून तुमकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. तशेंच हांव मुद्दामपणान आमगे काणकोणच्या नागरिकांक एक सांगूंक सोदता की आतां आमकां काणकोण एक स्वच्छ करपाचो आसा. कारण हो एक टुरिजम बेल्ट आसल्या कारणान आमगे ह्या हेचेर आमगे देशांतले तशें भायल्या देशांतले लोक येतात. त्या लोकांक जर हिंगा एक कॉन्फिडन्स पळय विश्वासान आनी बरे भाशेन हिंगा सगळी निसर्ग रम्य पळयता जाल्यार आमी सगळ्यांनी हें जावचें पडटलें एक्टीव जावचें पडटलें. कित्याक तेंच्याच वयल्यान हो मॅक्सूल आमकां मेळटा. कित्याक बिजनेसवाले जाले कोण शॉपवाले आसतले आनी कोण भाजीवाले आसतले सगळ्यांनी कित्याक सगळ्यांनी प्रत्येकान चिंतचें पडटलें काणकोण जर स्वच्छ दवरतले प्रत्येक काणकोणच्या नागरिकांक आमकां हें करचें पडटलें हात दिवचो पडटलो आनी काणकोण स्वच्छ दवरपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो सहभाग आसतलो अशी आस्त बाळगिता. तशेंच लास्ट एक शेवटचें उलयता आसतली की ही काणकोण नगरपालिका जी आहा ती तुमची सगळ्यांची आसा.
तुम्ही प्रत्येक टायमार ह्या काणकोण नगरपालिकेक जर तुवार बोललो, तुम्ही जो टॅक्स भरपाक बोललो हाऊस टॅक्स आनी बाकीचो इतर सगळ्यो टॅक्स जर तुम्ही बोललो जाल्यार म्हाका दिसता की काणकोण म्युनिसिपालिटी आहा ती खूब फुडें वयतली. म्हणून तुमी सगळ्या त्या ह्या निमित्यान हांव तुमकां सगळ्यांक एक उलोवंक हाडटा. आनी तशेंच ह्या बिल्डिंगेचे हे भव्य दिव्य अशी बिल्डिंग आमकां दिली, अवेलेबल करून दिली. आनी ह्या अवेलेबल करून दिता आसतना म्हाका जाल्यार दिसता ह्या काणकोणा तरी आमचे येदो व्हडलो प्रोग्राम करपा सारको, लग्न करपा सारको येदो तरी हॉल आसतलो म्हाका जाल्यार दिसता. म्हणून काणकोणच्या लोकांक ही एक बरी संद मेळ्ळी. तशेंच बाकीचे जे गोष्टी आमचे जावपाक जाय ते प्रपोजल आमी DMA सरा कडेन दवरतले, आमचे नगर विकास खात्याच्या मंत्र्या कडेन दवरतले. आनी आमी जो मुखारचो जो हे आहा जो विकास करपाचो दृश्टिकोन आहा तो आमी पास करून हाडटले. कित्याक आमी फुडें हो जो सरान आमकां एश्युरन्स दिल्या प्रमाणे आमी ताका धरूनच एक काणकोणच्या विकासा बद्दल विचारता आसतना एक रवींद्र भवनाचो आनी दुसरी काणकोणच्या म्युनिसिपालिटीचो आनी तिसरो जो विशय उरला तो आमी फीश मार्केटाचो. आमी हे दोन विशय पूर्ण जाले आनी म्हाका इतली बी गॅरंटी आहा की म्हागे पिरियडा भितर हो जो सरा आमचो काणकोणचो आमदार जो आर्ट एंड कल्चराचो मंत्री आहा तो आमकां अवश्य दितलो इतलें हांव तुमकां आश्वासन दिता आनी दोन शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. जावची नगरपालिका बिल्डिंग जावची म्हणून आमची पहिली ओल्ड बिल्डिंग आसली. प्रत्येक चेअरपर्सन येता तो नगरपालिकेची बिल्डिंग बांदपाचे अशें प्रत्येक चेअरपर्सनाक दिसतालें. पूण आमची एकच अडचण येताली कितें, ही जी जागा आसली आनी ही बिल्डिंग आसली पयली ही रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या नांवार आसली. जेन्ना हांव पयलीं चेअरपर्सन जालो तेन्ना हो जागो आमी सावथ गोवा कलेक्टराक मुद्दाम तो हे गायली केस गायली आनी हो जागो आसतो आमचो सायमन बाब आसा आमचे बरोबर आनी हो जागो त्या टायमाचेर आमी जवळ जवळ 10-12 वर्सां जाली हो नगरपालिकेच्या नांवार जालो. तेन्ना नंतर बाकीचे सगळे प्रोसेस जाले. तेन्ना नंतर आमचे निको देसाय आसा तेणी ह्या हेजो फावंडेशन स्टोन गायलो. जवळ जवळ म्हाका दिसता 5 वर्सां 4.5 वर्सां जाली, 5 वर्सां जाली. आनी ह्या बिल्डिंगेचें काम चालू जाल्यार म्हाका दिसता 4.5 वर्सां जाली. पूण 4.5 वर्सां लोकांनी खूब असो त्रास भोगलो. कित्याक हिंगसान रिक्षा करून किंवा आनी लोकां चलून वचून थिंगा टॅक्स किंवा म्युनिसिपालिटीचें कामकाज भोगोवपाक पडलें. म्हळ्यार आपलें स्वताचें काम करपा खातीर वयचेंच पडलें. तेन्ना हांव ती एक दिलगिरी व्यक्त करता की त्या लोकांनी खूब त्रास काडलो. थोड्या लोकांक लागीं पडटालें, थोड्या लोकांक पयस पडटालें. म्हणून हो एक लोकांचो प्रयत्न सुटलो. फुडें हो लोकांक त्रास जावचो म्हणून आमी बेगीनच्या बेगीन केलें. मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केलें आमकां मातशें जाय तें इनॉग्रेशन करपाक. मिनिस्टरान आमकां शॉर्ट टायमाची डेट दिली 2-3 दिसां भितर. म्हणून आमी जाता तितलें बेगीन हे 2 दिसां भितर आमी इतलें आटापून घेयलें आनी आज ह्या इनॉग्रेशनाचें काम केलें. जशें आतां आमच्या चेअरपर्सनान सांगलां की मिनिस्टरान आमचें भरपूर काम केलां. ह्या 5 वर्सां तरी जर आमचे हेल्थ मिनिस्टरान खंयचीच फायल जाल्ली आमचे परतून जायना, सगळे हाका एप्रुवल दिलाय. आनी आमची थोडी आनी बरीचशीं कामां आसाय काणकोणची जी आतां फीश मार्केट सिंगल टेंडर जालें आसा. 4-5 फावट टेंडर केले आनी आतां सिंगल टेंडर जालें आसा. एक मनशानूच गेलें आसा. हांव सराक रिक्वेस्ट करता ह्या हेका आमकां मान्यताय दिवची तुमी जाता तितले बेगीन आनी हे फीश मार्केट जावचें. कित्याक फीश मार्केटा लागून खूब लोक त्रास काडटाय. आमचे जे बागी समाजाचे लोक आसा तांकांय त्रास जाता. त्या बरोबर आमकां त्या फीश मार्केटान वचपाक बरें दिसना. कित्याक इतली ते हें जालां कांय उदक जेन्ना कांय दिना तेन्ना हांव आमच्या मिनिस्टराक मागता जर सिंगल टेंडर जाला तरी ताका एप्रुवल दिवचें. कित्याक सिंगल टेंडर जातकीर आनी हें करता 5 फावट जालें हें टेंडर. दुसरें आमचे मुखार एक बिल्डींग आसा जवळ 25 वर्सां जालीं ती आतां जुनी जाली आसा. आमी DMA उलयले एक फावटी गेल्ले फावटी ही डेमोलिशन करून दुसरे बिल्डिंगेक आमकां एप्रुवल दिवचें.
कित्याक बऱ्यापैकी बिल्डींग जातली ही बरे 25 वर्सां पयली बिल्डींग. आनी तिसरें म्हणजे आनीक काम आसा ब्युटिफिकेशन. तिसरें काम आहा ब्युटिफिकेशन. चावडी 4 रस्ता सावन पोलीस स्टेशन वचून एक ब्युटिफिकेशन जावचें अशें आमकां दिसता. आनी ह्यावूय एका मान्यता दिवची आमच्या मिनिस्टरान जी सुडांतल्यान जावचें अशें म्हाका दिसता. आज काणकोणचे भरपूर लोक खूश जाल्ले आसा कित्याक आमकां ही गोंया भितर बरी नगरपालिका मेळिल्ली आसा. त्या खातीर काणकोणचे तशेंच आमचे कावन्सिलरूय खूश जाल्ले आसा. जे लोक आमकां नगरपालिकेक धाडटात, जे लोक वोट मारून धाडटात तेन्ना आमी कितें तरी बरें काम करपाक जाय म्हणून धाडटात. किंवा गांवांत डेव्हलपमेंट जावपाक जाय किंवा रोड किंवा गटार हे सगळें जावपाक जाय. त्याच बरोबर लायट उदक हेंवूय पळोवपाक जाय. हें आमचें काम आसता. हें आमी कावन्सिलरान करपाक जाय म्हणूनच लोक आमी निवडून धाडटा. हेजेर लक्ष उरपाक जाय सगळ्यांनी. हांव चड उलोवपाक वचना कित्याक आनीक आमचे मंत्री उलोवपाचे आसा आनी तशेंच आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक दुसरे कडेन वचपाचें आसा. हांव इतलेंच सांगून मागेलें 2 शब्द पुरो करता. देव बरें करूं. साहेब राज्याचो मुख्यमंत्री आणि साहेब मुद्दम 1995 जुलय महिन्यात काणकोणात संजय बांदेकर तेन्ना आमदार तत्कालीन फिशरी मिनिस्टर आणि साहेब चापोलेचे धरण पळोवपा खातीर जुलय म्हयन्यात आयलो जुलयात. आणि जुलय तेन्ना साहेबान काणकोण पालिकेक भेट दिली. भेटीचें कारण म्हणल्यार संजय बांदेकर रिक्वेस्ट करून साहेबान ह्या पालिकेक हाडलो. आणि तेच पयलीं 1986 साहेबानूच ही पालिका केल्ली. तेच पयलीं नगरसेवक पाळोळे पंचायत आणि चावडी आणि शेळे आणि नगरसेवक अशी पॅरलल एक चावडी म्युनिसिपल कावन्सिल म्हणून चलताले. आणि 1986 साहेबान ही नगरसेवक पाळोळे विलेज पंचायत आणलेली ती या काणकोण नगरपालिकेक मर्ज केली आणि बळगशी एक म्युनिसिपालिटी हांगा घडोवन हाडली. जालें कितें साहेबान जेन्ना भेट दिली आज आमी हांगा आसात तो भाग पयलीं पालिकेचो फाटले वाटेचो भाग आसलो आणि पालिकेचें कार्यालय या भागांतल्यान चलतालें कार्यालयातलें. आणि 1995 सत्तेर आयिल्लें कावन्सील संजय बांदेकराच्या नेतृत्वाखाली मार्यान फर्नांडीस बसलेले आसा. नगराध्यक्ष उपनगराध्यक्ष राजेंद्र देसाय आणि तेन्नाचे नगरसेवक श्री रत्नाकर गुरी हेवूय बी आसात. तेन्ना ह्या जुनी बिल्डिंगेंतल्यान काणकोणचें मामलेदार ऑफिस त्याच बरोबर सिव्हिल रजिस्ट्रेशन ऑफिस आणि BDO ऑफिस चलतालें. आणि जेन्ना साहेबान हांगा ऑफिस कॉम्प्लेक्स बांदले रस्त्याच्या हायवेच्या तेन्ना ती सगळी ऑफिसां थंय शिफ्ट जाली. पूण उरलेल्या ह्या कार्यालयाचो ताबो पालिकेक दिलो जालो. तेन्ना मान्य तेन्नाचे मंत्री श्री संजय बांदेकरान जो पालिके फुड्यान जुना दस्तेवो त्या इमारती बद्दल आसलो तो राणे साहेबाक दिलो. साहेबान क्षणाचोय विलंब न करताना तो सगळो वाचलो आणि तात्काळ तेन्नाचे रेव्हेन्यू सेक्रेटरी श्रीमती सावित्री कश्यप एका निर्देश केलो की इमिजिएट बिल्डिंग आसती काणकोण पालिकेच्या नांवार करपा खातीर. आणि तेन्ना आज म्हळ्यार काणकोण पालिकेची ती जुनी सबंद बिल्डिंग काणकोण पालिके मेळ्ळी. आणि आज जवळ जवळ 30 वर्सांनी साहेबाच्या पुताच्या हाती ज्या राज्याचे नगरविकास मंत्री आसात ही एक काणकोण नगरपालिकेक अभिमानाची गोष्ट. आणि काणकोण नगरपालिकेच्या इतिहासाचो हो एक सुवर्णाक्षराने गौरवपाचो दीस आसा आणि हो शुभ दिन आसा. आणि हो इतिहासाक काणकोण पालिका सदांच करतलो. एक सुंदर अशें जे आमी स्वप्न पळयताले म्हणजे विकसीत भारताचे विकसीत गोंयचे स्वप्न पळयत आसतना एक काणकोण विजन आनी मिशन ह्या कन्सेप्टा अंतर्गत जे अनेक प्रकारचे कन्सेप्ट भितर करतले तातूंतलो एक कन्सेप्ट म्हणटा तो काणकोण नगरपालिकेची इमारत जी आसा ती सुसज्ज अशी ताजे सारकें कन्स्ट्रक्शन जावचें रिकन्स्ट्रक्शन जावचें ताजें सगळें लोकार्पण जावचें अशें म्हाका सगळ्यांचें एक स्वप्न आशिल्लें. आज तें स्वप्न पुराय जाता आणि त्या खातीर आमी माननीय मंत्री विश्व राणे हांचे टाळे वाजोवन ताचे अभिनंदन करता. कारण एक काणकोण जेन्ना आमी विकसीत जातले की काणकोण जेन्ना फुडें वतले काणकोणचें डेव्हलपमेंट जातलें त्यामुळे अशा तरेच्यो गजाली गोश्टी अपेक्षीत आशिल्ल्यो की आमी म्हाका दिसता की आमची जी इमारत जुनी इमारत आसली की ती पोर्तुगीज घालून इमारत आसली. आणि त्या इमारती संदर्भात त्या वेळचे विचार त्या वेळचे आचार आणि अशा स्थितींतल्यान की आज विकासाच्या दृष्टिकोनान वचपी अशा दरम्यान आमकां खंय तरी दिसतालें की काणकोणची इमारत जी आसा अशा तरेची मोठी करची आसा बरी ना आणि तातूंत अशेंच कामें आसा उरपाची गरज असो प्रश्न पडटालो. पूण ज्या वेळाचेर आपल्या भारतीय जनता पार्टीचें सरकार कांय केलें
आणि एक अर्थान अशा तरेच्यो विकासाच्यो जी काय एक गोष्ट आसा न्ही त्यो सुरू जावपाक लागल्या आणि त्या करता म्हाका सांगपाक आनंद जाता की एक आमी इमारत दाखयतात त्या बरोबरच जे नवीन फिश मार्केट जो आसा आमी बऱ्याच वेळाचेर फिश मार्केटान वताले त्या वेळाचेर जी एकंदर परिस्थिती पळयताले त्या परिस्थिती पळोवन आसा न्ही की आमकांय वायट दिसतालें की आमच्यो जे फिशरमॅन भाव आसा भयणी आसा जे दिसान दीस पर डे रावतात त्या अशा घाणेरड्या वातावरणात रावतात आणि हाचें आमकां दुख्ख आमकां सगळ्यांक आशिल्लें नगरसेवक नगराध्यक्ष वगैरे सगळ्यांक आशिल्लें आणि त्याच म्हणटात की ह्या नवीन मार्केट जावचो आणि म्हाका दिसता ताजे एकच अडचण जाली की आमी 3-4 वेळ टेंडर केले ते कोणी घेवना ह्या वेळाचेर म्हाका दिसता सिंगल टेंडर आसा आणि ताचो योग्य तरेन आसा न्ही की मंत्र्यान लक्ष घालून आसा ते सिंगल टेंडर आसा ते दिवचे आणि जेणे करून आसा न्ही जे आमचे लॉंग पेंडींग मागणी आसा ती पुराय जातले त्याच प्रयत्न केले बाबा आमी 2022 तेन्ना नवीन सरकार आयलें नवीन सरकार येतकच आमी काणकोण संदर्भांत एक विजन आनी मिशन घेवन कन्सेप्ट घेवन आमी खूब एक फुडल्या 5 वर्सांक फुडल्या 10 वर्सांक आसा काणकोण खंय आसपाक जाय हाच्या संदर्भांत एक आखाडो आराखडो आसा आमी प्रयत्न केलो आनी ते करता सांगपाक म्हाका याद जाता की मडगांव साकून जो आसा पोळे पर्यंत रोड जो आसा की आज जशें मडगांवच्यान जर पणजी वतले जाल्यार अर्द वरा पणजी वता अशा स्थितीक तर आमकां टुरिजम सेक्टर आसूं दी आमी प्रायवेट सेक्टर आसूं दी आमकां वायट दिसतालें की आमचे बऱ्याच वेळाचेर एक्सिडेंट जाताले की आपल्या खर्मन गाड्यांचो विचार केलो जायत न्ही की ताजे संदर्भांत आसा न्ही गोंया भोंवताचेर बरेचशे एक्सिडेंट जाले आमचे बरेचशे गोंयकार भाव आसात गोंयकार भाव आसात गोंयकार आनी गोंयकार भाव आसा ते जेन्ना एक्सिडेंटाक वतात तेन्ना खूब दुख्ख जालें पूण सुदैवान ते एक वळतात सारकें जातकच बरेचशे एक्सिडेंट कमी जाले म्हाका ती गजाल बरी आसा पूण तरी सुद्दां 4 लेन जावपाक गेले पेट्रोल तरी आनी आमच्या केंद्र सरकार आनी गोंय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान 1300 कोटी रुपया आमकां सँक्शन जाल्ले आसा आनी ताची सगळी प्रोसेस पूर्ण जावन फुडल्या म्हयन्याक 1.5 म्हयन्याक आसा न्ही प्रत्यक्षात 4 लेन हायवेचें म्हणजे पांजरखणी पासून पोळ्यापर्यंत तें काम सुरू जाता आनी 2 वर्सांचो आमकां वाट करची पडटली त्या दृश्टिकोनांतल्यान काणकोण साकून मडगांव वचप अर्दवर आनी मडगांवच्यान परत पणजी वचपाक अर्दवर की आमकां 1 वरां आमी पणजी पावपाक शकतले आनी सुसज्ज अशे रस्ते आमकां मेळटले त्या दृश्टिकोनान आमकां एक उबारी मदत देशान सरकार केली आसा दुसरो आमकां विशय घेतालो ते बरेचशे विशय आमी सोंपयले आज आमकां 2 विशय आमकां उरले आसा एक विशय अर्बन डेव्हलपमेंट आसा ताजे आजच ते घोशणी करतले आतां म्हणजे उलोवप जालें 4 रस्ता त्यो पर्यंत आमी म्हणजे पुलीस स्टेशन पर्यंत वता सादारणसो आमी एक केन्ना पळोवया जर म्युनिसिपालिटी स्टेट आसा तर जायत ती 2.5 किलोमिटराचो स्टेट आसा आनी 2.5 किलोमिटर आमकां पूर्ण शहर जे आसा न्ही ते डेव्हलप करपाचें आसा कोणाच्यान मंत्र्यान आतां घोशणा दिल्या आमच्या इंजिनियरांक डायरेक्शन दिल्या आतांच ते घोशणा करतले म्हणजे आमकां सादारणचे 15 ते 20 कोटी रुपया आमकां दिले आसा जातली एक शहरान घेतकच म्हणजे 4 आमचो हायवे जावच परत सिटी घेतकच आसा न्ही एक बऱ्या सुसज्ज अशें शहराक आयले हाजेय आमकां जातली आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां प्रयत्न केलो ताकाय आमकां आज आमकां मंत्री आमकां म्हणजे आमकां काणकोणकार फुडल्या दिसांनी ती गिफ्ट आमकां आज दितले तिसरी गजाल आसा न्ही आमी पाळोळे जो बिचार वचपाचो रस्तो आसा तो हांव बऱ्याच वेळाचेर वता आसतना ती कंजेशन जातालें तोय रस्तो हांव वायडनींग करपाक ती प्रोसेस कंप्लीट जाली आसा की सादारणशें म्हाका दिसता म्हणजे आत्तां थोडोसो अडचणी विशय जरी जाला आसतना सादारणशें एप्रील ते मे पर्यंत आसा काम सुरू जावन आसा न्ही सप्टेंबर ऑक्टोबर पर्यंत आसा काम सोंपोवप जाता न्ही आनी जेणे करून आसा तो एक कंजेशन आसा तेंय कमी जावपाक शकता की ताजो आमी विचार करपाक जाय बाबा अशा अनेक विशय आसा करता आसतना की काणकोण आज एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग जी आसा कलेक्टरेट आमी डेप्युटी कलेक्टरेट बिल्डींग जी आसा मामदार ऑफिस आसा ताज्या आज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या संदर्भात जी बिल्डींग जी आसा तातूंत एक भव्य दिवस आसा एक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह आमकां ब्लॉक आमकां करपाचो प्रयत्न आसा ताजे आमी फुडल्या सादारणशे 3-4 म्हयन्या भितर ताजें फावंडेशन करून घालताय आनी जेणे करून आसा न्ही की ती बिल्डींग मेळटली अशा प्रकारचे म्हणजे रस्ते आसतना आज लायटी संदर्भात विचार केले जायत न्ही आमी सादारणशे 250 कोटी रुपया करून आसा न्ही पूर्ण मतदारसंघात आसा अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचो विशय आमकां सोंपलो आसा
आज त्याच्या फुडलें उदका संदर्भात विशय आशिल्लो तोय विषय आज आमी गावणे डॅमाची दुसरी प्रोसेस करून ह्या फुडल्या येणाऱ्या 4-5 दिसां भितर एक सादारणचे 28 कोटीच्या प्रोजेक्टाचे आमी फाउंडेशन करून घालता आणि फुडले सप्लाय खातीर जवळ 70 कोटीचे आसा फुडले 2-4 महिन्याचे ते आमी घालतले की जेणे करून आमकां उदकाची टंचाई आसा ती फुडल्या 20-25-50 वर्सां घेवपाक जाता ताजी काळजी सरकारान घेतली आसा अंडरग्राउंड केबलिंगाच्या माध्यमांतल्यान पूर्णपणे हाजी म्हणजे लायटीची व्यवस्था सगळी केल्ली आसा आज आमी रस्त्याचो जवळ नेटवर्क केल्ले जातली की आमकां दिसा संपूर्ण मतदारसंघ आसा ती खंयच प्रकारचो आमचो एक खड्डो पडलेलो दिस पडना जे कांय उरलें आसा ते आमकां फुडल्या समज आगोंद आसतले म्युन्सिपालिटी आसतले फुडल्या समज 2-3 महिने तेय विशय सोदतले ह्या सरकारची गती घेतली आसा आनी त्यामुळे म्हाका दिसता ह्या सगळ्या म्युन्सिपल म्हणजे अर्बन डेव्हलपमेंटा संदर्भात विशय आसत किंवा ग्रामपंचायती विकास आसत जाय जाल्यार सुद्दां खंयच्याच प्रकारच्या डेव्हलपमेंटाक आमी कमी पडपाक दिवना आनी त्यामुळे विजन आनी मिशन जो कॉन्सेप्ट आमी घेतालो की तो विशय आमी पुराय करपाक शकले आसा बऱ्याच वेळाचे हांगा विरोधक जे आसा न्ही एका वेगळ्याच बोवाळ घेवपाचो प्रयत्न करता की पयलीं पयलें की तिसरो जिल्ल्या संदर्भांतलो विशय आसा त्याय संदर्भांत बोवाळ करपाक सोदताले म्हाका आज कितें केलें खबर ना म्हाका पण त्यामुळे विशय समजून घेनासतना म्हाका दिसता काणकोणकार आज मडगांव आमच्या कलेक्टरेट ऑफिस आणि मडगांव कलेक्टरेट ऑफिस आसल्या कारणान म्हाका पर डे सादारण 2 ते 3 मनीस एखाद्या वचले म्हाका वीकली पण आमचे कामां हाजे पयलीं आमचे डेप्टी कलेक्टरेट केप्याक आशिल्ले त्यानंतर आमी डेप्टी कलेक्टरेट काणकोण आयले आनी काणकोण आज डेप्टी कलेक्टर सगळ्या प्रकारचे विशय आमचे आसा 70-90% विशय आसा न्ही आमी डेप्टी कलेक्टर वांगडा वचून आमी शकता विशय उरता ते म्हाका एक 5-10% जे विशय उरता ते विशय जर आमकां कलेक्टरेट जे आसा न्ही आमकां थर्ड डिस्ट्रिक्ट जर आमकां केप्याक गेले तर म्हाका दिसता त्या विशया संदर्भात आमी सपोर्ट म्हणजे गरज आसा जाल्यार ती ताजे विस्तृतपणे आसा आमी काणकोणकार आमी चर्चा केली म्हणजे आज जर बजेटाचेर चर्चा केली जातली की 3 डिस्ट्रिक्ट आसता जाल्यार 3 विभागून ते घालचे पडटले आनी त्यामुळे म्हाका दिसता नवीन डिस्ट्रिक्ट घातले कारणान आसा की त्या डिस्ट्रिक्टाचो सादारण 30,000 कोटी आसपाक जाय जाल्यार सादारणशे 10,000 कोटी डेव्हलपमेंटा संदर्भात जो आसा न्ही तो आमकां खर्च करचो पडटलो आनी 10,000 कोटी डेव्हलपमेंटाक आमकां खर्च करपाक जाय आमचे सगळ्या प्रकारचे विशय आसतले हेल्थ सेक्टर आसतले आरोग्य एज्युकेशन सेक्टर आसतले ह्या संदर्भात योग विकास करपाक पडटले आनी त्याच प्रमाणे विचार करपाक जाय आज हांव विशय उलयता आसतना गरज आसा जाल्यार ताजे एक वेवस्थीत जे आसा न्ही एक चर्चा डिबेट आमी करूया आनी तातूंत कितें बरें आनी कितें वायट आसा न्ही हाचो एक सगळो विचार करपाची गरज आसा हांव मुद्या कडेन इतलेंच मागता आमचे आरोग्य जे आसा न्ही म्हणजे हेल्थ सेंटर आसा ते अपग्रेड करपा संदर्भात तुमी पावल मारिल्लें आमी विधानसभा चालू आसतना 20 स्टेप्स घेतले डॉक्टर केदार अपॉइंट केलो आनी त्या कांय प्रक्रिया सुरू जाल्यो आनी त्या संदर्भात जर त्या आमी ठरयल्ल्या दिसान जर पूर्ण जाल्या आसत जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमचो आरोग्याचो प्रश्न आसा आमचे सुटतलो त्या संदर्भात एक ग्वाही तुमी आयच्या दिवची आनी दुसरें हे आमचे काणकोणचे ते शहर जे ब्युटिफिकेशन संदर्भात आसा तुमी दिवचे आनी त्यामुळे तुमी वारंवार आमकां मदत करत आसा सरकाराचो पूर्ण ताकदीसह जे आसा आमच्या मतदारसंघात म्हणजे सगळ्या प्रकारची मदत मेळटा की त्या ह्युमन म्हणजे महिलांच्या संदर्भात जे आसा सुद्दां आसा न्ही की अनेक विशय आसा न्ही लखपती दिदी म्हणून ह्या सगळ्या कन्सर्टा संदर्भात आसा त्याही संदर्भात मदत जायत आसा त्यामुळे सगळ्यांनी मागता की ह्या उरलेल्या काळा भितर सरकाराचो योग्य तरेन आमी मदत दिवची आणि जे विषय आसा उरलेले आसा ते आमच्या समोर मांडले आसा जर जायत न्ही जाल्यार विकसीत जावपाक उरलें कठीण ना आज आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी विकसीत भारताचें स्वप्न पुराय करतात आणि तरी तेच करत आसतना आज गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान की आमच्या 2037 पर्यंत गोंय विकसीत जावचें असो गोंयचो नारो सोडला आसा ह्या सगळ्या पयलींचेर आमी आमच्या काणकोण आसा विकसीत करपा दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्या पॅरामिटराचेर आमी विचार करता आनी ते पॅरामिटर आमकां पूर्ती करपाच्या दृश्टिकोनान प्रयत्न करता आनी हे सगळें करता आसतना की आज जे माननीय मंत्री आसा तांचे सहकार्य आरोग्य सेक्टर आसूं दी अर्बन डेव्हलपमेंटा संदर्भात आसूं दी बाकीच्या सगळ्या गजाली संदर्भात करून सहकार मेळटा तर हांव तांकां मागता की अशा प्रकारचे आज जशें तेणें तात्काळ जे एखाद्या विशयाक संदर्भात लागल्या जात न्ही की डिसिजन जे तात्काळ घेता की अशा प्रकारे डिसिजन दिवचे आनी 2 गजाली आमकां ताणें आज सांगल्यो एक काणकोण ब्युटिफिकेशना संदर्भात विशय संदर्भात जाय आनी दुसरो आमचो आरोग्य सेक्टर जो आसा एक वेवस्थीत जर तुमी उतर दिल्ले आसा जाल्यार समज जायत न्ही काणकोणचे तुमी जातना आसा न्ही 100% काम जालें अशें म्हणल्यार जावचें ना आनी त्या सुद्दां तुमी सहकार करचे अशें अपेक्षा व्यक्त करून दिवचे काणकोण नगरपालिकेचे लोगो लॉन्च जाल्ले आसा आणि त्या लोगो मध्ये तुम्ही पळयतात काणकोण पालिकेची जुनी इमारत त्याच बरोबर जगप्रसिद्ध पाळोळेचो समुद्र किनारो आणि फाटल्यान पळयल्यार काणकोण समुद्र किनारा वयलो हे काणको बेट
या पावळ्या समुद्र किनाऱ्याचेर आसा. खूप वेळ जालो आणि आयज बाब रमेश सावळकर सांगल्या प्रमाणे आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आहा खुबश्यो गोश्टी आसतात आनी तुमी पळयला की काणकोण म्हणटा ते पयलींच्यान हांव जेन्ना मंत्री जालो गेले 7-8 वर्सां पयलीं परत एकदां जेन्ना मंत्री जालो तेन्नाच्यान आमी काणकोण हेल्थ सेंटराची चर्चा खूब चलल्या. आयज आमी हांगा कित्याक उपस्थिती लायल्या एकूच गजाल तुमचें स्वप्न आशिल्लें की हांगासरले तुमचे खुबशे मिटींग जाल्यो हे बेगिना बेगीन जावंक जाय म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टराचेर आमची चर्चा जाली की बेगीन फास्ट ट्रॅक करपाक जाय. पूण एक त्या सरकारान आनी आमच्या राज्यान आयज दबळेचें सरकार जो आमी म्हणटा आयज देशाचे प्रधानमंत्रीचे नेतृत्वाचें सरकार जें चलता आनी गोंय राज्यान आमचे मुख्यमंत्री सरकार चलयता आनी आमी एक लक्षात आमी घेवंक जाय की डबल इंजिनाच्या सरकाराचो जेन्ना आमी उल्लेख करता एक खऱ्या अर्थान वेगळे तरेन फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. सार्वजनीक कामां आनी लोकांची लायफस्टायल चेंज करपाक म्हणून वेगळे तरेन जो फंड उपलब्ध जाता ते देशाचे प्रधानमंत्री वेगळे तरेन मोदीजी वेगळे तरेन विचार करतात त्या माध्यमांतल्यान आमी बी त्या कांय गोश्टी आमकां कंप्लीट करच्यो पडटा जेन्ना आमी फंड मागतात. आयज आमी जेन्ना फंड मागता पयलीं हांवें सांगलें आमचे डीएमएन आनी आमचे इंजिनियरान आमचे मुन्नान आमकां हाडून दिले की आमकां गोंय राज्याक कमीत कमी 750 सुमार कोटी रुपया अलॉट करपाचे हातीन घेतलेले आसा. पयर हांव वास्को गेल्लो आयज थंय वास्को शहराचें आमी मास्टर प्लॅन ऑलरेडी कंप्लीट केल्लो आसा. थंय आमी फक्त वास्को शहरांतले वेगवेगळे प्रकल्प घेवपाक म्हणून आमकां 140 कोटी रुपया तरी दिल्ले आसा. आयज अर्बन चॅलेंज म्हणटा ते आयज त्या हेज्याच्या माध्यमांतल्यान फंड घेवपाक जाय जाल्यार आमी लोकल लेवलाचेर वेगळे तरेचें काम फुडें आमी इम्प्लिमेंट केल्यारूच आमकां त्या आदाराचेर आमकां पयशे गावतात. आयज काणकोणा ह्या परिसरांत जे म्हाजे वडील हे ह्या भागांत म्हाजे पेक्षा चड आमचे बाबा राजेंद्र देसाय बसल्यात तांकां सगळ्यांक खबर आहा की तो सगळ्यांत चड काणकोण शहरांत चड भोंवता म्हणजे काणकोण परिसरांत भोंवतालो आनी काणकोण येवन सगळे गोश्टी पळोवन आनी वयतालो. आयज आमी वेगळे तरेन आमकां पळोवपाक जाय की गोंय राज्यान जर वेगळे तरेन ओवरऑल डेव्हलपमेंट जर जावंक जाय आनी म्हाका खात्री आसा तुमी सगळे जाणा बसल्या प्रत्येकाक दिसता की बाबा काणकोण शहरांनी विकास जावंक जाय जो पणजे शहरान जाता. आयज जो विकास मडगांव जाता तो आमच्या भागान बी आमकां जावंक जाय. आयज आमकां बी अभिमान दिसूंक जाय की आमकां काणकोणच्या परिसरान आमी रावल्या आमच्या खातीर भुरग्यां खातीर वेगळे तरेची सोय आमच्या महिलां खातीर वेगळे तरेची सोय म्हणून आयज जेन्ना आमी उलयता की सांजचे पासे मारपाक गेले वॉकवेज पासून हे सगळे गोश्टी डेव्हलप जावपाची गरज आसा. आयज सगळे महिला कावन्सिलर बसता फाटल्यान हांवें जर कोणाक एकट्याक प्रश्न विचारल्यार तुमकां कितें दिसता की कसो विकास जावंक जाय ते स्वता म्हणटले की बाबा आमकां वॉकिंग ट्रॅक्स पासून हे सगळे गोश्टी हे डेव्हलप करून सरकारान आमकां दिवपाक जाय की सांजचे वचून तुमकां कोणाक दिसना की सांजचे तुमी वचून तुमचे मित्र मंडळी वांगडा बसून एक जागो असो डेव्हलप जावंक जाय एक मियावाकी गार्डन पासून सगळे गोश्टी जे तुमी बसून एक वेगळे तरेची एक चर्चा करपाक काय एक सांजचे मेळप जालें की वेगळे तरेचें वातावरण आयज तुमी एक विचार करा आयज बाब रमेश सावळकर फाटील आसा पयर म्हाका 2-3 7-8 फोन सावळकर म्हणले की बाबा आपल्या बेगिना बेगीन आमचे प्रकल्प मार्गार आमकां लावंक जाय आनी त्याच बरोबर आमचे श्रेय जे आहा हे आमचे ऑफिसर्स आमचे इंजिनियर जे धडपडटा की आमी हे सगळे पयशे हाडून आमचे प्रकल्प कंप्लीट करपाक जाय. ह्या हॉलाक हांवें तांकां सांगलेलें आसा की ह्या म्हयन्या भितर ते एलपीमेशन करून तुमकां दिवपाक वेगळे तरेन एक एलपीमेशन हॉल म्हणजे तुमकां वेगवेगळे कार्यक्रमाक तुमी तेजो उपयोग करूं शकता आनी ह्या तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. आतांच म्हाजे ऑर्गनायजेशन सांगलें की एक टेंडर जाल्लो आसा तुका फ्रायडे पर्यंत आमी वर्क ऑर्डर तुमकां मार्केटान आनी ऑर्गनायजेशन इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा फ्रायडे तो मुन्ना सगळे क्लियरन्स करून सगळे तुमकां अनाउन्स करतले मागीर तुमी खऱ्याच पायावरणी केन्ना करपाक जाय. तेच्या भायर ब्युटिफिकेशन प्रकल्प जी सुद्दाच्या आमी मिटिंगेन ऑलरेडी चर्चा केल्ली आसा. तुमचो जो 3.5 किलोमिटराचो स्ट्रेच आहा ते आमी वेगळे तरेन आनी एक ग्रीनरी पासून सगळे गोश्टी आमी ते ब्युटिफिकेशनाक आयज तुमकां काणकोणकाराक आमी आश्वासन दिता त्या फुडल्या 2 म्हयने भितर तेजेर आमी फावंडेशन घालून फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न करूया. एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय तुमी आमचो हो भाग आनी आमी सदां आमी एक खेडेगांवांत रावपाक आमचो एक पयस आसतलो भाग म्हणून आमी चिंतून जावचें ना. हांव बी म्हाजो एक आमचो बी पयलीं आमचे म्हणटाले 70रीचो मनीस पूण 70 म्हणजे सामको बॅकवर्ड आयज बॅकवर्ड काय उलोवंक ना. आयज आमचे भुरगे शिकल्या काणकोणचे भुरगे शिकल्या 70रीचे भुरगे शिकल्या आनी जे कितें प्रकल्प जे हाडटा म्हणजे शहरांनी जे प्रकल्प ना जे आयज आमी वाचप्या आमी प्रकल्प आमी करूंक शकले कारण हे सरकार डबल इंजिनाचें सरकार जे आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत
मध्ये आमच्या केंद्रात आमचे मोदीजी आयज नेतृत्व करता म्हणून ते पैसे आम्ही आमच्या मतदारसंघात आम्ही भरू शकले. आणि एक लक्षात आम्ही घेऊन जाय काही गोष्टी आश्वासन दिले म्हणून जायना, ग्राउंड वर्क सारखे करपाची गरज आहे. आणि आयज सगळ्या म्युन्सिपालिटी बरोबर घेऊन त्यांच्या प्रत्येकाक कितें इच्छा असतात त्या इच्छानुसार त्यो गोष्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज हे काणकोण हेल्थ सेंटरच न्हू, आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल काल म्हणजे हेल्थ ऑफिसराची हेल्थची मिटींग जाली गोवा मेडिकल कॉलेजात की बाबी आम्ही हे सगळ्या हॉस्पिटलांत जे वेगळे तरेन एक वेगळ्या तरेन एक्सपर्ट्स आनी सगळ्या गोष्टी पावोवंक जाय जाल्यार आमकां कितें करपाक जाय म्हाका फुडले 30 दिसान रिपोर्ट जाय. केन्ना केन्ना वेळ लागता. आयज तुमकां हांव मुद्दम सांगता, आमचे जे देशाचे प्रधानमंत्री आहात तुमकां दिसूं येत की आमी प्रेझेंटेशन बी आमी दिना, पूण देशाचे प्रधानमंत्री आरोग्य क्षेत्राचेर तेंचे चड भर आहा. म्हाजे पेक्षा चड म्हायती कदाचित तेंचे कडेन आसतली की गोंया राज्यांत खंय कितें कमी आहा आनी खंय कितें करपाक जाय. आयज आमी तेणी एक टीम धाडलेली आसा आनी ते टीम ह्या तरेचें काम करता की गॅप एनालिसीस काणकोण कितें जाय, आयज कुडचोरे कितें जाय, आयज ह्या काणकोणच्या हॉस्पिटलांत खंयचे डॉक्टरांची कमी आहा, ओपीडी चलोवंक जाय जाल्यार योग्य तरेन चलोवंक जाय कितें करपाक जाय. तुमी पळयलें आसतलें बजेटांत आयज केअर घेवन तुमी सगळे जाण कोणाचे तरी रिलेटीव आयज गोवा मेडिकल कॉलेजांत गेले आसतले. तुमी जेन्ना एडमीट करता तुमी पळोवंक ना आयज सगळे रिलेटीव ते रावंक शकना पेशंटा बरोबर. तुमी केअर टेकर म्हणून ताका ते तुमी दवरता जो आपल्या पेशंटाक तुमी सांबाळटा. एक मनशाक परवडटा, दुसऱ्या मनशाक परवडना. कोण 500 रुपया दिता, कोण 1000 रुपया दिता, कोण 2000 रुपया ती चार्ज करता. म्हणून ते आज ट्रेनिंग आणि वेगळ्या तरेचो फंड तयार केल्लो आसा देशाचे प्रधानमंत्रीच्या बजेटात, ज्या माध्यमांतल्यान आयज आमी हे सगळे आमी स्ट्रक्चर करून राज्य तांकां पयशे दितले. म्हणजे तुमकां आनी काळजी करपाची गरज ना, तांकां आमी आमच्या सिस्टमाचे अंडर घेवन आमी सामान्य जनतेचें जीवन वेगळे तरेन फुडें व्हरपाक आनी लोकांक सांबाळपाचें काम आमी करतले. म्हणून तुमकां मुद्दम सांगता एक गोश्ट. काल एक माय रायट माय पॅट म्हणून आयज चर्चा प्रधानमंत्रीन केली. गांवांनी कितें परिस्थिती आसा तुमी महिलांक खबर आहा. जे विशय चर्चेक आयज पर्यंत येना ते विशय चर्चेक हाडचे पडटा, पूण ते देशाचे प्रधानमंत्रीन हाडले. गोंय राज्यांत आमी आयज सॅनिटरी नॅपकीन आमी प्रत्येक एडोलसंट गर्ल आनी प्रत्येक आमी गांवांत आमी डिस्ट्रिब्यूट वेगळ्या तरेन करपाचो आमी प्रयत्न करता. आयज देशाचे आमी गोंय राज्यांत आमी पयले राज्य आशिल्ले. तुमकां मुद्दम सांगता, हांव जेन्ना प्रधानमंत्री कडेन बसून आशिल्लो 30 मिनटां आशिल्लो आनी 30 मिनटां चर्चा केली की ह्यो गोश्टी तुमी जे सांगलेले आसा ह्यो गोश्टी आमी ह्या तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्ले आसा. आनी आमी ह्या दिसांनी आमी चर्चा करतली की केअर गिवर जो आहा, म्हाजी आई कॅन्सर पेशंट आयज तिणें म्हाका एकूच सांगलें की केअर गिवर जो आहा ताका तो योग्य तरेन तें काम करता. मणिपाल हॉस्पिटलांत काय केलें तेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजांत तांकां जेन्ना ट्रिटमेंट जाता ताका सांबाळचें पडटा. ते केअर गिवर म्हणून आहा ताका आयज स्ट्रक्चर काय ना, ते स्ट्रक्चर करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आमी चालू केल्लो आसा. 30 दिसां भितर आमचे सगळे हॉस्पिटल्स जे आहा ह्यो हॉस्पिटलांचे गॅप एनालिसीस करून आमकां कळटलें की तुमच्या हॉस्पिटलांत जर आमकां योग्य तरेन 24/7 एमर्जन्सी फेसिलिटी पासून सगळे गोश्टी एक हाय लेवलाचेर करपाक जाय. ते आमकां फुडल्या 30 दिसां भितर रिपोर्ट गावतो, ज्या माध्यमांतल्यान ते सांगतले की पयशे खंयच्यान येवंक जाय. केंद्र सरकार आमकां पयशे कितले दितले आनी आमकां जे कितें मशिनरी आमकां कमी आहा ह्यो सगळे गोश्टी काणकोणचे पटापासून तुरे हॉस्पिटल पर्यंत ह्यो सगळे गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आयज आमकां एम्ब्युलन्सांची गरज आहा न्ही, नवे तरेन जर फुडें वचपाक जाय. हांवें ताका सांगलेलें आसा की फॅक्टर 7 म्हणून नवें इंजेक्शन आमी इंट्रोड्यूस करपाक जाय. एक्सिडेंट जाल्यार तर आमी पळयता की जेन्ना एक्सिडेंट अपघात जाता तेन्ना आमी पळयता की ब्लड लॉस चड जाता. हे 1 लाखाचें इंजेक्शन ते ब्लड लॉस जावंक म्हणून आमी तें इंजेक्शन दिल्यार आमी तितके ब्लड लॉस आमी थांबू शकता. म्हणजे आमी त्या मनशाचें जिवन वेगळे तरेन आमी वाचूं शकता. आयज काणकोणचो जागृत आमची जनता, म्हाजे वडील सगळ्यात ल्हानपणान सगळें आयकलां, ताच्या वांगडा केन्ना चडसो हांव येवंक ना, पूण 1-2दा सरावली हांव येवन रावलो आसा. तेन्ना धरण चालू जावपाचें आशिल्लें, धरण फुलफिल चालू जावंक नाशिल्लें तेन्ना आमी आयिल्ले रावले. पूण त्याच बरोबर ह्या भुमी कडेन तेंचे एक वेगळे संबंद आहा. आनी बाब रमेश तळवळकर जे कितें काम करता तांकां वेगळे तरेन तेंको दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तुमकां मुद्दम सांगता की केन्ना केन्ना आमच्या मतदारसंघात मी उदाहरण तुमकां दिता. आमी जेन्ना कितें करता लोकां खातीर आयज आमी वेगळे तरेन लोकां मदीं शिरता, लोकांची भावना जोडटा आनी लोक वेगळे तरेन मागीर म्हणटा की बाबा हो आमच्या खातीर कितें करूंक शकता. आयज जेन्ना जिल्हा परिशद इलेक्शन जालें चड चड मतां आमच्या लोकांनी आमकां दिल्या. म्हणून 92% वयर आमच्या लोकांनी आमकां मतदान केलें. हे लोकांचें श्रेय म्हाजें न्हू, ते लोकांनी ठरयल्लें
कारण त्यांना एक आशा की बाबा आमचे जीवन वेगळ्या तरेन फुडें वचूं शकता. तशेंच रमेश तलवडकर हांगा आसा, जायतो लोक येतलो, तेंचेकडे सरकार ना, तेंचेकडे वाहन ना, तेंचेकडे गाडी आपण चाका घालपाक चाका ना तेंचेकडे. ह्याच तरेचे सरकार जर ते चलोवपाक फुडें सरले ते सरकार घडोवंक शकचे ना. पूण ते तुमी लक्षात दवरपाक जाय की फुडें जेन्ना सरकार येतले ते भारतीय जनता पक्षाचेच सरकार येतले. तुमचे सगळ्यांची कामां आनी आश्वासनां आमी जे दिता ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तुमकां मुद्दम कित्याक सांगता, तुम्ही बिहारांत पळयले, महाराष्ट्रांत पळयले, एक राज्य खंय इलेक्शनां पळयता तुमी पळयतात. आनी आयज एक लक्षांत तुमी मुद्दम घेवंक जाय, जे कोण इलेक्शनाक येता, इलेक्शन जाल्या उपरांत तुमचे मदीं संपर्क करपाक कितले फावट येता. आयज तुमी हांगाच्यान फाल्यां हांव उजगांव आहा, म्हाजी जाहीर मिटींग आहा, गरज ना, इलेक्शन ना, पूण लोकांक आभार व्यक्त करपाक म्हणून वचूं नाका. मतां मागपाक जायत्यो मिटींग्यो जाल्यो, पूण आयज आमी जेन्ना बहुजन समाजाचे एका मनशाक निवडून हाडले तेन्ना तेजे लोकांक वचून सांगचें पडटा बाबा आमी तुमचे आभार व्यक्त करपाक म्हणून आयज आमी मिटींग आमी आपयल्या. आनी लोकां मदीं वचून आमी हात जोडून शेष्टार नमस्कार करून तांकां आभार व्यक्त करूंक जाय की म्हाजें जें कितें आशिल्लें तें सांबाळून दवरपाक लोकांनी आमकां जो तेंको दिल्लो आसा. आयज तुमचे काणकोण ते परिसरांत जें कितें म्युन्सिपॅलिटीन आनी जें कितें आमचे लिडर आनी रमेश तलवडकरान सांगल्या, ह्यो सगळ्यो गोश्टी वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी म्हाजो स्वभाव मातसो वेगळो. पुन्हा खबर ताका रातचो 12 फोन मारता, ताका 11 फोन मारता, ताका सकाळी 7 हांव उठ्ठो फोन मारता. मग उठ्ठा हांव 5:30 पूण ताका तो उठना किंवा उठलो म्हाका खबर ना ताजें कांय. पूण ताका उठयता, बाबा हे केलें तर हे आमी कशें करपाक जाय. आनी तो बरो इंजिनियर तो, आमचो डीएमई बरो डायनेमीक आहा, पूण तेजे कडेन सगळी म्हायती आहा तो कशें कितें प्रत्येक म्युन्सिपॅलिटीक कितले आमी फंड दिवंक शकता. लास्ट भाशण कितलें आमी उलोवंक शकता ताका काय अर्थ ना. भाशण ह्या तरेचें आसपाक जाय की लोकांक जें जाय तेज्या मुद्द्याचेरूच उलोवन तो भाशण कंक्लूड करपाची गरज आसा. आनी आमी उलयत रावता, आमी भाशण दिता, लोक पळयले की भाशण दिवप. आनी केन्ना केन्ना पळयलां हांव हात जोडटा फाटल्यान आनी कितें चिठ्ठी धाडून दी म्हणून, नाका पुरो जाल्यार आतां वचपाक जाय म्हणून कार्यक्रमाक. पूण मेन म्हणजे कितें आहा, आयज म्युन्सिपॅलिटीची एक इच्छा आशिल्ली आनी रमेश तलवडकर साहेबाची एक इच्छा आशिल्ली की तुमचे फुडले जे बिल्डींग आहा ते ओल्ड जे तुमी जे बिल्डींग बांदलेले आसा, हांव फुडल्या G16 मिटिंगेन घेवन आमी तो बी प्रकल्प आमी ब्युटिफिकेशन बरोबर आमी फावंडेशन घालया. बाकी गोश्टी तुमी कंप्लीट करून आमकां जाय. तेज्या खातीर पयशे ताका म्हाका एस्टिमेट जो दिला मुन्नान सांगला 10 कोटी घाल. हांवें मुन्नाक एकूच सांगत आसता, बाबा तूं सगळें प्लॅन कर. लायफ म्हणटा तें वेगळे तरेन फुडें वयता. आमी सगळे प्लॅन करून फुडें वचपाक जाय, अप्रूव करून फुडें वचपाक जाय. पयशे आतां पळय आयज दादी सरकार म्हाज्या फाटीं लावलेलो की आयज रिडेव्हलपमेंट ऑफ ओल्ड बिल्डींग पासून आयज स्वातंत्र्य काळ पासून सगळ्या गोश्टी आमी डेव्हलप करपाक जाय. अचानक आमी मास्टर प्लॅन केल्या उपरांत आमकां 140 कोटी रुपया केंद्र सरकार कडल्यान गावले. आमकां रिडेव्हलपमेंट आनी हे सगळे गोश्टी आमी वेगळे तरेन फुडें व्हरपाक चड वेळ न घेता आयजच्या दिसा आमचे बाब रमेश तलवडकर आनी चेअरपर्सन मिस्टर पागी तुमी सगळे ते कावन्सिलर जे आसात तुमच्या मनासारखे गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. फुडले फावट येता सायमन आपयतना जेवपाक तेन्ना फाटीं आपयतालो, आतां तो मातसो भियेता आपयपाक काय आसूं येता बसता जेवपाक. पूण मेन म्हणजे कितें आहा की आमचे संबंध जे आहा दिवाकर पागीचे दुकानार ताका मुद्दम विचारा. हांव तेजे कडेन चर्चा करपाक गेलो, हांव रावलो तेजे दुकानार बरोबर हाडटा दुकानार उबो रावलो. आनी कितें आहा की हांव तसो खंयी भोंवपी आनी काणकोण भोंवले सगळे कडेन आनी सगळे वेगळे तरेन आमी लोकां कडेन संपर्क सादपाचो आमी प्रयत्न आमी करपाक जाय बरे गोश्टी खातीर. आयज रमेश तलवडकर सारको बरो एक नेतृत्व आहा, केन्ना केन्ना अडचणी येता कांय गोश्टी करपाक. हेजो अर्थ ना की आमी एकमेकांक साथ दिना, एकमेकांक साथूच दितली, आमी चर्चा एका कडेन कंटिन्यूस करता. पूण त्याच बरोबर लोकांचें कितें बरें जावचें आनी लोकां खातीर फंड कसो तयार करपाचो हे आमी करून आमी म्हाका दिसता कंपनी प्रमाणे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सांगून आमी फुडें सरपाक सरल्या. तुवेंचे हॉस्पिटल तेच आमी करता. ह्याच तरेन आमकां लोकांचें जीवन हें आरोग्य व्यवस्थेचे भोवती आसपाक जाय म्हणून आमी पावलां आमी घेतलेलें आसा. आयज तुमी म्हाजे गाडयेचेर पळयल्यार हांव भावता केन्ना लायना. हांवें येवन तुमकां सांगपाक जाय की हांव विश्वजीत राणे म्हणून ना न्ही. मागीर म्हाका परत सुरवात करची पडटली राजकारणांत. आयज एक लक्षांत तुमी दवरूंक जाय की आमी आयज सादारण एक कार्यकर्तो म्हणून आमी काम करता सरकाराक. आनी हें सरकार कित्या खातीर आनी सरकाराचेर कोणाचेर अधिकार आहा. तुमी बसल्या त्या ऑडियन्सान आनी हांगा वयर बसल्या तेंचो सरकार आहा. आयज तांकां जो आमी मान दिवंक जाय वेगळे तरेन आमी मान दिवपाची गरज आहा. आनी म्हणून तुमी एकूच
एकूच लक्षात घ्या की तरेतरेचे लोक येतले पण एकूच लक्षात घ्या की भारतीय जनता पक्षातले वयर सकयल जावयेत भुरग्यांचो विषय आसूं महिलांचो विषय आसूं आरोग्य सेवाचो विषय आसूं एक एक गोष्ट आम्ही पुढे व्हरून ते आम्ही वेगळ्या तरेन पूर्ण करपाचो आमचो प्रयत्न करतले काल हांवें मुख्यमंत्रीचे हात धरून पळयले हात कित्याक सांगलें की पेपरान जायते गोश्टी येतात अरे हांव मंत्री जालो 2 नंबरचो आमी दोगूय एकूच आहा आमी घरान जे वेगवेगळे विशय लोक उलोवंक शकता आयज रमेश तवडकर म्हाजे पेक्षा सिनियर आहा पूण आयज कितें आहा की आमी सिनियर आहा काय हांव 2 नंबराक काय फरक पडना काम करपाक आनी हें काम वेगळ्या तरेन लोकां मदीं उलोवन लोकांची सेवा करपाक म्हणून आमी फुडें सरले आनी म्हणूनच आयज आमचो गांवकार हांगा बसला हेमंत तेजो भाव जी सेवा करता भुरग्यांची तेका आमी तुलना करूंक शकना आयज तो तेणी म्हाजे चलयेचें जीवन वाचोवपाचो तेणी प्रयत्न केलो एक 25 वर्सां पयलीं म्हणून तुमी सगळ्यांनी एक लक्षात दवरूंक जाय की कोण ना कोण देवाच्या रुपान येता तुमच्या जिवनात आनी तुका तो वयर काडपाचो तो प्रयत्न करता तो डॉक्टर आसूं सादारणचो कार्यकर्ता आसूं काय कोण तरी सादारणचो मनीस आसूं तुमच्या मदीं तो बसता आमी राजकारण इतले आमी गाजयतात विकास परत एकदा सांगता एक विशय हांव सांगपाक विसरलो हांवें मिस्टर तळवडकर कडेन चर्चा केली गांवांत तुमकां दिसना की केन्ना पळय 2 भाव रावता तेजे घर जरी फ्लोर वाडोवपाक जाय तेका दिवपाची गरज आसा तुमकां दिसता काय दिसना तुमकां कोणाक अधिकार आसूंक जाय लोकांक अधिकार आसूंक जाय म्युनिसिपॅलिटीक अधिकार आसूंक जाय पंचायत क्षेत्रांत की बाबा तुमकां कितें जाय विकास कसो जाय ते लोक ठरोवपाक जाय आमदार मंत्री आपल्याक जाय तशें ते करूंक शकना आनी हे अधिकार आमी लोकां कडेन दिवपाचो आमी प्रयत्न केलो आसा आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की आमच्या क्षेत्रांत बी आयज विकास वेगळ्या तरेन चल्ला तुमच्या क्षेत्रांत बी विकास वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आनी एक सांगता तुमकां बरी जाली म्युनिसिपॅलिटी आहा आनी म्युनिसिपॅलिटीक तेकोन जी पंचायत आहा ते सेन्सस कावंटाच्या माध्यमांतल्यान आमी आयज एमएल कट्टरजी कडल्यान आमी परमिशन घेवपाचें आमचें चल्लां की सेन्सस कावंट बी वेगळ्या तरेन आमी डेवलप करपाक जाय हांवें एमएल कट्टरजी आयज पळय आमी उलयलो मुद्दम तुमी गोंयांत येवचें आमी म्युनिसिपॅलिटी क्षेत्रांत आमी जे आमदार मंत्री आहा तेंची मिटींग घेया कावन्सिलराची मिटींग घेया तेंचे कडेन एक वर तुमी उलयात आनी तांकां एक धीर दियात की बाबा ह्या फंडाच्या माध्यमांतल्यान केंद्र सरकार आमकां फंड दितले की सेन्सस कावंट म्हणजे म्युनिसिपॅलिटी तेकून जे पंचायत आहा थंय बी आमी पयशे भरूंक शकता इतलेंच सांगपाचो म्हजो उद्देश आशिल्लो की आमी तुमचे बरोबर आसा आनी तुमचें जें कितें बरें जावंक जाय जिवनान तें करपाक पूण आमी फुडें सरल्या आनी तुमच्या बरोबर आमी सदैव रावतले आनी रमेश तवडकराच्या मनान जें कितें आसा तें आमी योग्य तरेन इलेक्शनाचे पयलीं फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो इतलेंच सांगून आयज राजेंद्र देसाय ते इतले म्हाका